कोंकणी उलोय लंडन फुलोय ह्या कार्यावळीन तुमकां सगल्यांक म्हजो माई मोगाचो नमस्कार। हांव शेरिल फर्नांडीस ई पेस गांवान मोडगोंचें तुमचे मुखार सादर करता कवितेचें नांव गोराबो। कविता रोचपी श्री एंटनी कोरेया पियेंकर। गोराबो। आवय बापूय कुटुंबाची बुन्याद, तांची भुरगीं मोलादीक भांडार। आवय बापूय कुटुंबाची बुन्याद, तांची भुरगीं मोलादीक भांडार। बरीं तत्वां, मुळ्यां आनी संस्कार, बरीं तत्वां, मुळ्यां आनी संस्कार। भुरग्यांक मेळो नासल्यार गोराब्याची पाळां मुळां उमटोन पडपाक गोराबो कोसळपाक वेळ लागना। गोराबो कोसळपाक वेळ लागना। हावेस दे आनी प्रेरणा शिताबे नियाळ्ळ्यार, हावेस दे आनी प्रेरणा शिताबे नियाळ्ळ्यार। मोनांत बरे विचार घडयल्यार, शिस्तीच्या पावलांनी वाट चल्ल्यार गोराब्याक वायट कीड लागना। शिस्तीच्या पावलांनी वाट चल्ल्यार गोराब्याक वायट कीड लागना। देव बरें करूं।